स्वतंत्र रावतलो सो काँग्रेस आमदार म्हणजे आपण स्वतंत्र रावतलो किंवा म्हाका पैशाची गरज ना जाता तुम्ही आता काँग्रेस ते काँग्रेस म्हणजे तुमचे म्हणणे किती पण आता तुम्ही जसे म्हटलं की काँग्रेसच्या आमदारान विद्यमान जो आमदार असतो त्याने म्हटलं की आपण स्वतंत्र रावतलो म्हणून आता पण त्याने म्हटलं की आपण खंय जरी दुसऱ्या मतदारसंघात म्हणजे मडकय मतदारसंघात शिरोड्या मतदारसंघात सुद्धा आपण निवडणूक लढवूक शकता त्याका रवी नायक म्हणून खूप मोठा मान असा हांवूय मान्य करता की तो बरो एक बुजुर्ग राजकारणातलो तेणेन मुखेलमंत्री पद भोगलेलें आसा तो उत्तर गोंयचो खासदारूय जाल्लो आसा आनी ताजो संपर्क न्ही बाजूच्या मतदारसंघान खूब आसा आतां म्हज्या सारको जो एक आज आमी म्हणपाक शकता की एक आमी राजकीय हातून एक बेस करपाची आमची प्रयत्न चलता म्हणल्यार आमचे म्हजे सारक्याचें काम फोंड्या पुरतें मर्यादीत आसा तेजें काम बाजूच्या मतदारसंघान सगळे कडेन पसरलां म्हाका दिसता आमचे नेते रवी नायकाक खंय तरी जाणीव जाल्या की आपल्यान नवीन पिढीक संदी दिवंक जाय आनी ताका लागून म्हाका दिसता तो फोंडेची जो मतदारसंघ आसा तो मोकळो करपाक सोदता तो जर असो दुसरे हितून ताणें इच्छा प्रकट केल्या न्ही तर म्हाका दिसता म्हाजो मार्ग काँग्रेस टिकेटीचेर लडपाचो हांगा मोकळो जातलो आनी म्हाका आनी एक याद येता की आमी म्हणटा न्ही केन्ना केन्ना ही हिस्ट्री रिपीट्स इट सेल्फ 1988 विधानसभेच्या निवडणुकेक रवी नायक फोंडेचो आमदार आशिल्लो त्या काळार 83-88 तेन्नाय ताणें 88 मडकयच्यान निवडणूक लढयली आनी तो मडकय गेल्या कारणान फोंडेचो मोगो पक्षाची उमेदवारी सीट खाली जाल्लो आनी तेन्ना म्हाजे जे वडील आसा शिवदास वेरेकर ताणें 88 मोगो पक्षाचेर फोंड्यान निवडणूक लढून ते जिखले म्हाका दिसता हें हिस्ट्री रिपीट इट सेल्फ म्हणटा ते फोंड्यान जावपाचें आसा आमचो पूर्ण पाठिंबोर रवी नायक जर मडकयच्यान निवडणूक लढयता जाल्यार आमचो पूर्ण पाठिंबो तांकां आसतलो आनी हो प्रश्न दिसता म्हाका तेज्या ताणेंच उतर दिल्लें तातूंतल्यान तो सोडावो जाता म्हाका आनी कांय चड तातूंत सांगपाची गरज ना की आमचे जे लिडर आसा दिगंबर कामत तेन्ना पयली भिव आयली कोविडाची तेन्ना दिगंबर कामतीन एक सरकाराक एक सजेशन दिल्लें की इकनॉमी गोंयची बुस्ट करपाक लागून प्रत्येक जे अशे बारीक बारीक वेवसायीक आसात तांकां 25,000 पॅकेज दिवची म्हणून आज एक सांगपाक हें दिसता की वर्स गेलें पूण काल 18 जूनाच्या दिसा क्रांती दिनाक मुख्यमंत्र्यान घोशणा केल्या की ते पारंपारीक हांकां 5,000 वन टायम कितें तरी अनुदान मेळटलें म्हणून 5,000 आनी म्हाका दिसता फॉर्मां 8 दिसां भितर मेळटलीं म्हणजे खंय तरी बारीकशी दखल घेतल्या 5,000 कांय जायना म्हणून जे आमच्या नेत्यान दिगंबर कामतीन जे सजेशन दिलें ते खंय तरी तांणी आज मान्य केलां अशें दिसून येता आनी प्रयास करता काय राहुल गांधीचो वाडदिवस जावन आसा आनी त्या निमतान हांगा आमी हो कार्यक्रम आयोजीत केला आमी आनी यूथ काँग्रेसचे जे फोंडेचो विभाग आसा तांच्या मार्फत आयच्या ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन जालां मोटरसायकल पायलट आनी ऑटोरिक्षा हे आमचे एक पारंपारीक अशे गोंयांत धंदो करपी लोक आतां मोटरसायकल पायलट हे असो एक माध्यम म्हणजे एक सामान्य मनशाक तो एक मोड ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन म्हणजे तांकां एक पर्सनल जर ट्रान्सपोर्टेशन जाय जाल्यार एफोर्डेबल ट्रान्सपोर्टेशन दिवपी म्हणटा ते पयले म्हणटा ते मोटरसायकल पायलट आनी तेच्या नंतर ऑटो रिक्षा आज जशें म्हणटात की आमचेर महामारी आयली कोविडाची आनी ह्या कोविडाच्या महामारीन गेले 2 महिने जाले तांचो वेवसाय ठप्प जाल्लो आसा आनी वेवसाय ठप्प जाल्ल्या कारणान ते बरेचशे आर्थीक अडचणीन आयल्या तांचेर आर्थीक समस्या आयल्या आनी आतां ह्या तेंचे समस्या एक सोडोवपाचो एक आमचो एक ल्हानसो हो हातभार आमी तांकां दिल्लो आसा आनी तो म्हणजे जी जिवना आवश्यक जी सामान लागता तें सामान आज आमी तांकां आयच्या ह्या दिसा दितले आतां आमी पळयलां की पेट्रोलाचे प्रायस मोटरसायकल पायलट आनी ऑटोरिक्षा हांचो वेवसाय मेन म्हणटा ते इंधनाचेर चलता आनी आज हे कोरोनाच्या बरोबर तांचेर आनी एक अडचण म्हणटा ती पेट्रोलाचे प्रायस आज 94 रुपयाचेर पावले इतकी म्हारगाय वाडिल्ली आसा आमी तुमी जर पळयलें जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लें तेन्ना
क्रूड ऑयल जी आसा ते प्रति बॅरल रिलेटिवली प्रायस हायर आशिल्लो आतां पेक्षा आनी पेट्रोलाचो प्रायस कमी आशिल्लो. आतां क्रूड ऑयलाचो प्रायस देंवला पूण पेट्रोल आनी डिजलाचो प्रायस वाडला. तर ही म्हारगाय कित्याक हाजेर आनी ह्या म्हारगाये लागून आमी फक्त हे वेवसायीक न्ही सामान्य जनता सुद्दां त्रस्त जाल्या. आमी पळयता आज आमी प्रत्येक जाण कामाक वतलो कामाच्या निमतान खंय वतलो जाल्यार बसी पेक्षा आमी आज आपले पर्सनल व्हेकल यूज करता. कोण टू व्हिलर यूज करता कोण फोर व्हिलर यूज करता कित्याक कोरोनाचे एका इन्फेक्शन जावचें न्ही म्हणून आमी यूज करता. पूण आज तें सुद्दां ह्या इतक्या कोरोनाच्या महामारीन हे पेट्रोलाचे प्रायस वाडोवन सामकी सामान्य जनतेक आज वेटीस धरिल्ली आसा ह्या सरकारान आनी हें सगळें आज ह्या भाजपाच्या सरकारान जाल्लें आसा. तर हाचो एक भाग आनी तांकां खंय तरी आदार दिवचो म्हणून हो आमचो एक ल्हानसो प्रयत्न जावन आसा.